नमस्कार. हॅलो दोतोर कारेण तुमकां सगळ्यांक काळजांतसावन येवकार. तशीच सगळ्यांक दिवाळेची हुनहुनीत परबी. आयचो जो आमचो विशय आसा तो आसा लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी ह्या एका अशा गुंतागुंतीच्या विशया कडेन निगडीत असो. आनी आमचे आयचे जे हॉट सिटार बशिल्ले आसात ते आसा डॉक्टर राजेश पाटील, कन्सल्टंट लॅप्रोस्कोपिक सर्जन गोवा मेडिकल कॉलेज. आनी ही आसा तांची वळख. डॉक्टर राजेश पाटीलान आपले MBBS, MS आणि FMAS ची पदवी गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान घेतली. तशेंच तांणी लॅप्रोस्कोपिक ट्रेनिंग बेंगलोरच्यान मेळयलां. ते कन्सल्टंट कॅन्सर आणि लॅप्रोस्कोपिक कीहोल सर्जन जावन आसात. तशेंच ते एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ सर्जरी गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोळेन काम करतात. गुजरातच्या अर्थक्वेकच्या वेळार गोंयांतले चीफ सर्जन म्हणून डॉक्टर पाटील वावुरल्यात. डॉक्टर नमस्कार. सगळ्या लोकांनी खरें म्हणजे दिवाळेच्या फराळाचो यथेच्छ आनंद उपभोगला आसतलो. सगळ्यांक तुमकां काळजांतसावन दिवाळेची हुनहुनीत परबी आनी हे येवपी नवें वर्स आनी ही महालक्ष्मीची परब तुमकां सगळ्यांक सुखाची, आनंदाची, समृद्धीची, बऱ्या भलायकेची वचूं अशी आमी देवा कडेन मागता. आनी आयची कार्यावळ सुरू करतना डॉक्टर आतां जेन्ना लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी हो विशय आसा हो खरें म्हणजे मनशाच्या चडशे जे तुमचे अवयव आसा तुमी जे डील करता ते जेवणा खाणा कडेन संबंदीत आसात. म्हणजे गॅस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम चडशे म्हणजे एटलिस्ट इन युअर फील्ड. तर म्हाका सांगा डॉक्टर ही जी आमी इतक्या वर्साची एक ट्रेडिशनल पद्दत आशिल्ली म्हणजे जशें आमी अशें म्हणटा की दिवाळी आमी इतक्या वर्सां फोव खावपाची पद्दत पण आतां काळ बदलला. आमचे कडेन आतां मिठाई येवपाक लागल्या, गुलाब जामून येवपाक लागल्या, रसगुल्ले येवपाक लागल्या. तशें तुमच्या ह्या सर्जिकल फिल्डान किंवा वैजकी मळार जे आज पर्यंतचे ट्रेडिशनल मॅनेजमेंट आशिल्ले किंवा ओपन करून म्हणजे खंयचो अवयव उगडो करून ऑपरेट करप तातूंत अशी अमुलाग्र किंवा क्रांतिकारी बदल जावपी म्हणजे लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी. तरी लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी म्हणजे कितें, त्याचें वैशिश्ट्य कितें, ताचें म्हत्व कितें हें मातशें आमकां विस्कटान सांगात. पळयात आतां पर्यंत आमी जी सर्जरी करताले ताका आमी कन्वेन्शनल सर्जरी म्हळ्यार ओपन सर्जरी. आतां ओपन सर्जरी म्हळ्यार कट करून सर्जरी करप. डॉक्टर मातसो तुमकां इंटरप्ट करता. म्हाका दिसता आमचे तुमी उलोवपाक लागल्यारूच कॉल येवपाक लागले. हो कॉल घेवया आमी मागीर वील कॅरी ऑन. हॅलो या हां अशोक बाब प्रश्न विचारात. कितें आसा ते लॅप्रोस्कोपी खूब ह्या दिसांनी खूब लॅप्रोस्कोपीचे आयकता लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी हय तर लॅप्रोस्कोपी सर्जरी हेचे ट्रेडिशनल सर्जरीचे प्लस पॉयंट कितें आहा एक्स्ट्रा म्हणजे ना हॅलो हय आयकलें म्हणजे कित्याक म्हणून लॅप्रोस्कोपीक वचपा जाय. हां बरें आसा. म्हाका दिसता डॉक्टर हो जो प्रश्न आसा हो तुमी तसोच क्लब करून कॅरी ओवर करा म्हणजे दोनूय म्हणजे हांवूय शांत जातलो आनी तेच्याय प्रश्न जाप मेळटली. अशोक बाबान खूब बरो प्रश्न विचारला आनी तांकां हांव अशें सांगूंक पळयता की ट्रेडिशनल सर्जरी आमी जी करतात ती कट करून सर्जरी करतात. आनी दुर्बिणींतल्यान सर्जरी म्हळ्यार लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी एक अशी नवीन पद्दत आसा जी आमी एक 5 मिलीमीटर एक ल्हानसो बुराक करतात आनी तातूंतल्यान टेलिस्कोप पोटान घालून आनी 3-3 मिलीमीटरचे आनी 2 किंवा 3 बुराक करून ज्यो पळय आमी सगळ्यो सर्जऱ्यो ओपन सर्जरी करतात तश्योच आमी त्यो लॅप्रोस्कोपांतल्यान करतात. आतां कट करिना जालें म्हणटकच कितें जाता ताजें बिगस्ट एडवांटेज तो म्हळ्यार आमचे बॉडीचे पळय जे रिस्पॉन्स असतात मेटाबॉलीक रिस्पॉन्स ज्या पद्दतीन आमची बॉडी मोठ्या सर्जरीक रिस्पॉन्ड करता तितल्या वायट हातून लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी करना कित्याक दीस बिकम्स अ मायनर ट्रोमा टू द पेशंट. एडवांटेजीस ऑफ लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी म्हळ्यार बारीक बारीक इन्सिजन्स असतात. मॅक्सिमम इन्सिजन तुमचे 10 मिलीमीटर आसूंक शकता. म्हणटकच दुखता कमी पेशंटाक. एकदां पेशंटाक दुखलें म्हणटकच 6 वरांनी 8 वरांनी पेशंट उठून बसूंक शकता. दुसऱ्या दिसा पेशंट भोवंक शकता आनी घराय वचूंक शकता. म्हणटकच लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी तर करत कॉमन कंडिशन्सांक लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी तर करत जाल्यार दुसऱ्या दिसा किंवा चडच म्हळ्यार तिसऱ्या दिसा पेशंट घरा पावता आनी 5 किंवा 8 दिसांनी पेशंट आपल्या ऑफिसान आनी आपले पुरोरीत जे पळय काम करता ते सगळे ते करूंक शकता. आनी हेच तर तुमी कन्वेन्शनल सर्जरीक तर कंपेर करीत जाल्यार पयलो म्हळ्यार तुमकां तें 8 ते 10 दीस हॉस्पिटलान उरलें. ताजे नंतर ते सगळे स्टिचीस काडपाचे. ताजे नंतर रिकुपरेट करपाक आनी 3 ते 4 आठवडे लागताले. म्हणटकच पेशंट आपले पुर्वरीत काम करपाक किंवा ऑफिसान वचपाक कमीत कमी 6 आठवडे ते 8 आठवडे ते म्हळ्यार 2 म्हयने तरी लागताले. सो एडवांटेज हियर इज बेगीन सर्जरी जाता, हिलींग बरें जाता, कमी कॉम्प्लिकेशन्स जातात, पेशंट आसा तसो बेगीन आपापल्या कामाक करून वचूंक शकता.
म्हणजे थोडक्यात सांगप जाल्यार म्हणजे खुबशे फावटी म्हणजे आय एम नॉट म्हणजे क्रिटिसायज असो करना पण केन्ना जर करता म्हणजे ती 4 आण्याची कोंबडी आनी 12 आण्याचो मसालो म्हणजे एक ल्हानशें गॉल ब्लॅडर किंवा ल्हानशें एपेंडीक्स काडपाक आमी एक व्हडले म्हणजे स्पेशली गॉल ब्लॅडराक हय. एक म्हाका याद आसा की म्हजे एक रिलेटिवाचे म्हणजे ताका 15 काय 16 कितें तरी टाके पडिल्ले आनी म्हणजे शीज टू बोस्ट म्हाका 16 टाके पडले म्हणजे ताचो लॅप्रोस्कोपीक म्हणजे तो ऑर्गन जो काडलो म्हणजे गॉल ब्लॅडर काडलो ताची दूख थोडी पण ते घावो येदो व्हडलो उरलो ताची दूख आनी ती माव म्हणजे तो घावो भरून येवपाक किंवा खोकताना तिका दुखप किंवा चलतना त्रास जावप हें सगळें जें जालें ताची चड दूख आशिल्ली सो म्हाका दिसता तुमी ज्या पद्दतीन सांगलें त्या पण की होल सर्जरी किंवा लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी जाका तुमी आतां कन्वेंशन म्हणजे अतिशय सुंदर शब्द आसा मिनिमल एक्सेस सर्जरी म्हणजे सगळ्यात ल्हान बुराकांतल्यान मॅक्झिमम वचचें म्हणजे आनी इनफॅक्ट अशें पळयल्यार डॉक्टर आतां दीज आर द डेज ऑफ नॅनो येस वी आर टॉकिंग अबाउट नॅनो पार्टिकल्स म्हणजे आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट व्हेकल की एवरीथिंग इज गेटिंग कॉम्पॅक्ट सो कॉम्पॅक्ट युगांतली कॉम्पॅक्ट सर्जरी म्हणजे लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी अशें म्हणूं येता पूण एक आमी लक्षांत दवरूं जाय प्रिंसिपल्स ऑफ सर्जरी आर नेवर कॉम्प्रोमायज्ड बरोबर. म्हणजे जे आमी ओपन सर्जरीन जे आमचे ध्येय आसता तशेंच उरता फक्त आमचो दृश्टिकोन बदलता आमी पेशंटाक कमी घावो घालून किंवा कमी इन्सिजन दिवन ती कंप्लीट संपूर्ण सर्जरी करतात आमकां पयलीं आमी स्टुडंट आसतना आमकां सदांच आमचे प्रोफेसर म्हणटाले बीग सर्जन्स मेक बीग इन्सिजन्स बट इट इज नॉट लायक दॅट नाव बीग सर्जन्स मेक स्मॉल इन्सिजन्स करेक्ट सो त्या हातून पळयत जाल्यार बारीक बारीक आनी बोंबलेन तर एक 10 मिलीमिटरचे इन्सिजन तर दीत कळना सुद्दां की पेशंटाक ऑपरेशन केलां म्हणून कित्याक बोंबलेन आमी एक 10 मिलीमिटर ल्हानशें इन्सिजन करतात तातूंत एक कॅमेरा पोटान घालतात दुसरे वटेन 3 मिलीमिटरचे एक 2 पोर्ट आनी घालतात मागीर तातूंत तुमचे गॉल ब्लॅडर म्हणा एपेंडिक्स म्हणा किंवा ओवेरियन सिस्ट म्हणा किंवा युट्रस म्हणा स्प्लीन आतां आनी खुबश्यो नव्यो ओबेसिटी सर्जरी सगळ्यो सर्जरीज आमी करूंक शकतात आतां म्हणजे इवन आणि लॅप्रोस्कोपिक सर्जन सुद्धा आणि कितें तरी म्हणजे इन सिंगल होलात जसं तुम्ही सांगलं की 3 होल इन्स्टेड ऑफ 3 ग्रॅज्युअली यू आर हेडिंग टुवर्ड्स 1 ऑल्सो म्हणजे ग्रॅज्युअली रेव्होल्युशन इज म्हणजे इट इज इव्होल्युशन रादर दॅन सेइंग रेव्होल्युशन आय वुड प्रिफर टू से इट एज इव्होल्युशन इट इज व्हेरी नायसली सेड यू नो द ओनली कॉन्स्टंट थिंग इन दीस अर्थ इज चेंज ओ करेक्ट सो आमी आतां ओपन सर्जरींतल्यान वी हॅव गॉन टू मिनिमल एक्सेस सर्जरी आतां लेटस्ट आमी सुरू केल्या ती म्हणजे सिंगल इन्सिजन पोर्ट लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी म्हणजे सिल्स म्हणटात हातून आतां कितें आसा जे आमी 10 मिलीमिटर इन्सिजन दिताले ते 15 मिलीमिटर दितात आनी एकाच जाग्यार दितात आनी ते एका जाग्यांतल्यान आमी 3 पोर्ट घालतात भितर आनी ते घाले म्हणटकच एक बोंबलेंतल्या एका इन्सिजनान आमी ते गॉल ब्लॅडर काडटात एपेंडिक्स काडटात स्लीव गॅस्ट्रेक्टमी करतात युट्रस काडटात एकदां आमी कोलन सर्जरी सुद्दां तातूंतल्यान करतात म्हणून पेशंटाक आनी स्कारलस सर्जरी बरोबर सो इट इज अ लेटस्ट कन्सेप्ट and it is catching up very fast. But one thing we have to understand here, this is technology driven. बरोबर टेक्नॉलॉजी जितली वाडत वता तशेंच इन्सिजन तशेंच इक्विपमेंट वाडत वता आनी तशेंच आमचो अप्रोच टुवर्ड्स द पेशंट खूब बरो जाता बट वी नेवर कॉम्प्रोमायज ऑन पेशंट सेफ्टी वी डोंट कॉम्प्रोमायज ऑन प्रिंसिपल्स ऑफ सर्जरी जे आमचे प्रिंसिपल 100 वर्साचे आसात तशे उरिल्ले आसात आतां थोडी ऑपरेशन्स ह्या लॅप्रोस्कोपाक लागून आमकां इनफॅक्ट सारके तरेन अंडरस्टँड जावपाक लागिल्ले आसात सो बेसिकली म्हणजे फंडामेंटल्स आर सेम आणि जसे तुम्ही सांगले की द मोस्ट सर्टन थिंग इज द अनसर्टनिटी तशें म्हणजे चेंज इज अ कॉन्स्टंट म्हाका सांगा डॉक्टर आता एक तुम्ही महत्वाचो प्रश्न जाता तुम्ही आता सांगले न्हय आणि तुम्ही आनीक म्हणजे एडवांटेज वॉट आय फील तुम्ही ज्या पद्दतीन डिस्क्रायब केले त्या प्रमाणे की स्पेशली आता जे म्हणजे आमचे मॉडल्स असतात किंवा आनी कितें जे एक्ट्रेस असतात वेदर मेल ऑर फिमेल वॉट एवर तांकां कितें जाता म्हणजे त्यांच्या पोटार ते घावे उरचे ना तांकां त्यांच्या सौंदर्याक खंय बाधा येवची ना तांच्यान जाय आय एम नॉट सेइंग दे शूड एक्सपोज आय एम जस्ट सेइंग बट वॉट एवर इज एक्सपोज इज नॉट डिफेक्टिव्ह प्रेझेंटेशन जायना ताचें एटलीस्ट बिकॉज ऑफ द स्कार डॉक्टर आता एक तुमकां प्रश्न विचारता की आता तुम्ही लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी जेन्ना करतात किंवा ही जी तुम्ही आता इन सो मेनी इयर्स यू हॅव बीन प्रॅक्टिसिंग तातूंत खंयच्यो केसीस तुमकां गोंयांत चड कॉमनली दिसून आयल्यात पळयत आतां 10 वर्सां जालीं 10-12 वर्सां जालीं लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी आमी करतात आतां आनी तातूंतले तातूंत सगळ्यांत कॉमन इंडिकेशन म्हणजे पित्ताच्या पिशवेन फातर जे आमी कॉमन टर्म्सान गॉल स्टोन्स म्हणटात ह्या पित्ताच्या पिशवेन फातर जाले म्हणटकच खुबसो पेशंटांक त्रास जाता आनी नॉर्मल सर्जरी ओपन सर्जरी आसताली पूण एक 10 वर्सां जालीं कॉमनस्ट इंडिकेशन म्हणजे गॉल स्टोन रिमूवल म्हणजे लॅप्रोस्कोपिक कॉलेसिस्टेक्टमी ही सर्जरी आमी एक 10 मिलीमिटर इन्सिजन बोंबलेन घालतात आनी दुसऱ्या भागान वयल्या आनी उजव्या वटेन आनी 5-5 मिलीमिटरचे 3 पोर्ट घालतात आनी एक 40-45 मिनटां लागता आमकां आनी सारके कॅमेरा अटॅच करून आमचे इन्स्ट्रुमेंट सगळे भितर घालप आनी टीव्हीच्या मॉनिटराचेर पळोवन ही सर्जरी करतात एखादे 45 मिनिट्स ते 1 वर सुमार लागता ह्या ऑपरेशनाक
पेशंट 24 तासा भितर घरा वता. हीच एडवांटेज आहे ऑपरेशनाची. ॲब्सोल्युटली स्कार काय आसना चड, आनी सबक्युटिक्युलर स्टिचीस घाले म्हणटकच कांय कळना, आनी बोमलेन खोल आसता भितर. सो थंय एक जरी स्टिच आमी घाली तर जायत तर ती 15 दिसांनी ती दिसना मागीर. अच्छा, म्हणजे बेसिकली मॉर्बिडिटी आणि मॉर्टेलिटी अशें जर दोन्ही जर आमी हें केलें जाल्यार मॉर्बिडिटी जो पेशंटाची खूब कमी जाता, म्हणजे तो बेगीन आपल्या कामार रुजू शकता. सुरवातीकच सांगला डॉक्टर. म्हाका आनी सांगा की आतां हे तुमी गॉल स्टोनाची सांगलें न्ही, की गॉल स्टोन्स किंवा गोंयांत आतां हांव मातसो म्हणजे होच प्रश्न मातसो ओडटा, म्हणजे आय एम स्ट्रेचिंग एट बीट, की गॉल स्टोन जावपाची कारणां कितें, कोणाक चडशें जाता, आनी गोंयांत हाचें प्रमाण चड आसपाचें कारण कितें आसूं येता? पळयात आतां गॉल स्टोन्स सर्वसाधारणपणे आतां आमची लायफस्टायलचेर डिपेंडंट जाल्लें आसा. आमच्या आहारान आमी आतां फॅट्स खूब खातात. वन ऑफ द कॉज इज कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स. दुसरे कॉजीस असतात, पिगमेंट स्टोन्स किंवा मेटाबॉलिक कॉजीस असतात, पण तातूंतले एक कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स आनी मिक्स्ड स्टोन हाचें प्रमाण खूब आसता. गोंयांत आतां मोट्सांनी आमकां पळोवंक मेळटा तेल चड खातात, खोबरेल चड खातात, आनी फास्ट फूड म्हळ्यार ऑन द कावंटर मेळपी फूड खंयच्याय वेळा खावप, भाजयो खावप ना, ही मुख्य कारणां जावन आसा वाय वी आर गेटिंग दीस कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स. प्लस अशें दिसून येता की ज्यो बायलो पळय प्रेग्नन्सी आपले कंप्लीट करून 40च्या वयार पाविल्ले असतात, तांकां थोडे हॉर्मोनल इम्बॅलन्सीस जावंक येता. म्हणजे एज दे रीच देअर मेनोपॉज, जशी तांची पाळी बंद जावपा कडेन पाविल्ले असतात, त्या वेळार बॉडीन कितें आसता, हॉर्मोन्स चेंज जातात, आनी ताका लागून परत आनी गॉल स्टोन्स आमी म्हणटात की फॅट फर्टायल फिमेल इज समटायम्स मोर प्रोन टू गेट गॉल स्टोन्स. सो ताका लागून दीस रिजन. पूण तुमकां अशें ट्रेडिशनली सांगप म्हळ्यार ऑल ओवर द वर्ल्ड this is a trend. There's a definite increase in size for increase in percentage for gallstones. आता खूपदा हांव तुमच्या एक नदरे काढून दाखोवंक शकता. एकच मिनिट, मातसो आमकां एक प्रश्न आला तो घेवया. हॅलो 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 या यस डॉक्टर. या विचारात. डॉक्टर म्हाका न्हू एक गॉल ब्लॅडर स्टोन आहा, आनी तो केसो ऑपरेशन करपाक शकता हे मातशें म्हाका म्हायती जाय आसली डॉक्टर. केदो आसा तुजो गॉल स्टोन? 3 अच्छा अच्छा, बरें. म्हाका सांग तुमची पिराय कितें, एज कितें? 64 डॉक्टर. 64. तुमकां डायबिटीस बी आसा? ना, कांय ना. अच्छा, नांव कितें म्हटलें? जोसेफ डिसोजा. हां, जोसेफ बाब. बरें आसा. जोसेफ बाब, तुमी 64 इयर ओल्ड आसात आनी तुमकां प्रॉब्ली 3 स्टोन आसात. म्हणटकच तुमकां एखादे सिमटम्स आसतले. मोस्ट प्रॉब्ली तांकां सिमटम्स पोटान दुखूंक जाता किंवा पोट भरल्यार एखादे तांकां ढेको येता आसतल्यो, म्हणजे डिस्पेप्टीक सिमटम्स आसूंक येवंक येता. पोट वाफार जाता. सादे भशेन म्हणटकच पोट वाफार जाता, आनी तेलाचे तुपाचे डीप फ्रायड खाले म्हणटकच हे त्रास आनी अदीक चड जावंक शकता. आतां तांणी आमकां जो प्रश्न विचारला न्ही तो खूब इम्पॉर्टंट, आनी तांणी पळय सांगलां आपल्या अल्ट्रासावंडाचेर 3 फातर दिसतात म्हणून. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां प्रत्येक गॉल ब्लॅडर स्टोन हो ऑपरेट करूं जाय अशें न्हय. ओके. आतां ज्या वेळार मल्टिपल स्टोन्स आसात, जशें आमकां जोसेफ बाबान आतां सांगलें 3 स्टोन आसात म्हणून, डेफिनेट इंडिकेशन फॉर सर्जरी. तातूंत तर तांकां त्रास जाता कसलो, सिम्पटोमॅटीक गॉल स्टोन्स, म्हणजे ज्या गॉल स्टोनाक लागून पेशंटाक त्रास जाता तो पेशंटान कॉलेसिस्टेक्टमी म्हणजे गॉल ब्लॅडर काडूं जाय. कळ्ळें न्हय? गॉल ब्लॅडर काडूं जाय. आतां तुमचें आनीक तुमकां हांव सांगूंक इच्छिता तें म्हळ्यार सिंगल गॉल स्टोन आसता, कांयच तो एसिम्टोमॅटीक आसता, म्हणजे ताजो त्रास आमकां कांय जायना, आनी कित्याक तरी दुसऱ्या कारणाक लागून आमी पोटाचो अल्ट्रासावंड करता आनी तो आमकां दिसता इन्सिडेंटल फायंडींग. असले सगळेच गॉल ब्लॅडर काडपाची गरज आसना. दे हॅव टू बी सिम्टोमॅटीक. आनी मल्टिपल आनी ल्हान सायजचे पळय जे स्टोन आसतात न्ही तांकां काडूं जाय. कित्याक काडूं जाय? एक कॉलेसिस्टेक्टमी एक सिंपल सर्जरी, ही अशीच तर दवरली तर जाय. तातूंतलो एक ल्हानसो स्टोन फुडल्या CBD म्हणजे फुडल्या ट्युबान वचून कामीन जावंक शकता, आनी त्या वेळार एक सादें ऑपरेशन 40-45 मिनिट्सचें ऑपरेशन मोठ्या ऑपरेशनाचेर पडटा. सो वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. मल्टिपल स्टोन आसत किंवा इरेग्युलर स्टोन्स, सिम्टोमॅटीक स्टोन्स, पेशंट हॅज टू अंडरगो सर्जरी व्हेरी फास्ट. सो म्हाका दिसता जोसेफ बाबान जाता तितके बेगीन आपली लॅप्रोस्कोपीक कॉलेसिस्टेक्टमी करून घेवची. आनी लॅप्रोस्कोपीक कॉलेसिस्टेक्टमी कित्याक ओपन कित्याक न्हय ती आमी ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. कित्याक लॅप्रोस्कोपीक कॉलेसिस्टेक्टमी आज तरी एक गोल्ड स्टँडर्ड जावन आसा. इट हॅज रिप्लेस्ड ओपन सर्जरी. बरोबर. म्हणजे वन्स अपॉन अ टायम म्हणजे टिकाकार म्हणजे क्रिटीक, आय एम नॉट सेइंग मे बी हेल्थी क्रिटीक, पण म्हणटाले की ना एविडन्स बेस्ड मेडिसीन तशें जर पळोवपाक गेल्यार तर म्हाका दिसता लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी मोर एविडन्स बेस्ड सर्जरी. कित्याक सांगपया, यू आर कीपिंग अ ट्रॅक एंड अ रिकॉर्ड ऑफ वॉट एवर यू आर सीइंग